तुमकां खंयचेंय एक नवें काम करूंक बैसरल्या वेळार हें एक फील जालां जावंक पुरो. म्हाकाय जाला, मस्त फावटी जाला. हांव तें काम करतां तर जाल्यार तें पळोवन म्हज्या सरावंडींग आसचो लोक म्हाका पळोवन कितें म्हणटा, म्हजे विशयांत फाटल्यान उलयता, म्हजे विशयांत चिंतून हांसता, देखून आमी सडावच जावन आमी तें काम करूंकूच बैसरना. आमकां स्टार्टींग ट्रबल आसता. बट मोगाच्यान वचत कितें म्हळ्यार तुमच्या विशयांत उलोवंक, हांसोवंक आनी तुमकां जज करूंक तांकां कोणायकी पुरसोत ना. कोणायकी पुरसोत ना. कित्याक म्हळ्यार सगळीं ह्या लायफांत मस्त बिजी आसात आनी तांचे स्ट्रगल आसा सगळ्यांक. सो तुमकां अशें फील जावन तुमी तें काम करिनात तर जाल्यार तुमच्याकी व्हड स्टुपीड आनी कोण ना. हांव आतां कितें करतां, आतां कितें करनासतना तें हांवें एक 6-8 वर्सां पयलीं चिंतलेलें करूंक. बट ताका मस्त टायम लागलो. बट म्हाका स्टार्टींग ट्रबल आसलें एंत चिंता घेवन. मस्त लेट रियलायज जालें म्हाका की नोबडी केअर्स. आनी आमी कित्याक केअर करूंक जाय आमकां पसंद आशिल्लें काम करतना. आमचे वयर आमकां भरवंसो आसूंक जाय. सो जज आनी कोणेंय करचें न्ही आमकां, आमीच आमकां करता. तें आमचें व्हडलें लिमिटेशन. हाका हें तुमी ब्रेक करीचे तर जाल्यार तुमी तें काम स्टार्ट करीचें. तातूंत तुमी सक्सेस जातात गी नात गी तें तुमचे वयरच डिपेंड आसा. तुमी स्टार्टच करनात तर तुमकां कशें कळचें की तुमी सक्सेस जातात गी ना म्हणून. I hope this helps. I'll see you in the next one.